Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama जोर से गाइए हरे कृष्णा Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare जोर से गाइए Hare Krishna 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare जगन्नाथाची रथयात्रा आज हांगा हरिमंदिराच्या या प्रांगणांतल्यान सुरवात जाता। हांव सगळ्यांक जगन्नाथ रथयात्रेचे मनवणीक शुभेच्छा दिता आनी जगन्नाथाचो आशिर्वाद सगळ्यांच्या माथ्यार आसचो अशें जगन्नाथा कडेन जय जगन्नाथ। आज संपूर्ण भारतभर आज जगन्नाथाची रथयात्रेचो उत्सव धूमधडाक्यात मनयता आणि मडगांवय फाटली कितलीशीच वर्सां ह्या इस्कॉनाच्या संस्थेतर्फे जागो बसो करा, जागो पुढे चला, सगळे जण पुढे चला, रथ घेता पुढे चला, रथयात्रेचे आयोजन करतात। पुढे चला सगळी पुढे चला, बशी रथ घेतात, सगळी जण पुढे वच्ची बशी रथ घेतात, जागा करचो आम्ही खरेंच ताच्या चरणी लीन जातात आणि देवा कडेन प्रार्थना करता की सगळ्यांक कृपा दवरची, सगळ्यांचे बरें करचें, कल्याण करचें। एक अशी आख्यायिका आसा की आयच्यान 14 दीस पयलीं श्री जगन्नाथाचो जन्म जाल्लो आसता आणि जन्म जातनाच ल्हान भुरग्याक कशें न्हाण घालतात तशें थंड उदकान ताका न्हाण घालतात। थंड उदकान न्हाण घालतकीर ताका तो जोर येता म्हणून ताका घरान ताजें सगळें हें बंद करतात, देवूळ बंद आसता आणि तें देवूळ मागीर हें तो बरो जातकीर तें उक्तें जाता। त्या दिसा सगळे लोकांक दर्शन दिता तो दीस आज आणि आज ह्या दर्शनाक अलोट जी गर्दी आसा ती फक्त भक्तीची भावनेचीच न्ही जाल्यार आमच्या प्रभू जगन्नाथाक मागीर बलराम आणि सुभद्रा हांचें दर्शन घेवपाक आणि ताजी कृपा सगळ्यांचेर आसची म्हणून सगळ्यांक आशिर्वाद घेवपाक आणि आशिर्वाद दिवपाक। आणि म्हणून आयच्या क्षणाक हांव मडगांवच्या ह्या पवित्र जाग्याचेर मडगांव नगरीन भितर प्रभू जगन्नाथाचो आशिर्वाद ह्या सगळे गोंयचेर जावचो आणि सगळ्यांक विनंती आसा ताणी भायर वचचें, रथ पयलीं भायर येतलो, हरी मंदिराच्या भायर रथ पयलीं भायर येतलो, मागीर तुमकां दोरी धरपा मेळटली।
सगळ्यांनी मातशें भायर वचपाचे आमी रथ भायर हाडटा सगळ्यांनी मातशें भायर वचचे आमी रथ भायर हाडटा रथ भायर आलो की तुमकां दोरी धरपा मेळटली सगळ्यांनी मातशें भायर वचचे आमी रथ भायर हाडटा देवान बरो आशीर्वाद दिवचो अशें मागता देव बरें करूं.